नानोडा आंब्याचें झाड टेम्पोचेर कोसळ्ळें। टेम्पोचें बरेंच लुकसाण जालां। पुराय वाटेर झाडां आशिल्ल्यान लोकांक जिवाचो धोको निर्माण जाला। झाडां बेंडपाची ऑर्डर आसूनय संबंधीत अधिकाऱ्यांनी हाजेर आडनदर केल्ल्याचें तळाव्यांनी सांगलें। रातचे चारांक सुमार आनी चारांक 4:30 जाला न्ही। आता ही गाडी फुल डॅमेज जाला न्हू, तूं कितें म्हणटा हेच्या बद्दल? त्यांनी सर आमच्या झाडां तोडूंक जायना। हां, झाडां तोडूंक जायना। ही रस्त्या सबंद झाडां रस्त्यार येयल्या। रस्त्यार येयल्या झाडां पण हो पणस रस्त्यार पयलींच येयलो। त्या पणसाक कांयच ना केन्नाची ती जवळ जवळ ताका 100-17 पणस आसता। 100 वयर जातली। आनी आतां ही व्हडली झाडां ती कितें म्हणटा? व्हडली झाडां ती कातरूकच जाय तेंचे, नाजाल्यार लोक अशेंच मरतले। मेल्या पण गव्हर्मेंट हो इन्क्वायरी करतलो। हे पयलीं करूंक शकना। हे झाडांची पयलीं तेंचे मारपाक गेल्ली वाडो तेंच्यांनी रस्तो वाडोवच्या खातीर कातरे मागीर इतली झाडां खंय कातरतलो म्हणल्यार तेंच्यांनी मागीर बंद केली। न्ही आतां ही झाडां कितकी अशी आसतली सगळी खबर ना न्ही? सगळ्याक झाडां आसा व्हडली सगळ्याक हात रस्त्या कशी हांगाच हात चडची। ही नानोडा रस्तो नानोडा पडटा। जस्ट आताच पाऊस स्टार्ट झाला। सो आता हो एक इन्सिडंट आता तुमच्या समोरच झालाय पळय। परत कशें आसा, ह्या रोडार त्या नागाच्या हेच्यापासून हांगा इंडस्ट्री आहा पळय फुडें, थंय मेरेन जितली झाडां सगळी पोरणी झाडां आहा आनी ती ऑलरेडी अशी वांकडी रस्त्यार येयल्ली आहा, ती केन्नाय पडोंक शकता आनी इन्सिडंट परत जावंक शकता। सो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हे सगळें पळोवन ती इमिजिएटली कट करपाक जाय। आनी हो तुमचो सारको हेजो रस्तो आमचो डेलीचो रोड हो। सो इवन हे रातचे सोडा दिसाचे पासून हेच्या पयलीं फाटल्या 2-3 वर्सां पयलीं अशी झाडां पडलेलीं आसात हांगासर आनी इन्सिडंट जाल्लेलें आसा। तेच्या पयलीं कापची करूंकूच जाय। फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट आहा की तेंच्यांनी ती कट करपाची। ह्या मार्गावयली धोकादायक झाडां बेंडची अशी मागणी नानोडेचे थळावे आनी दोडा मार्ग osnoda रस्त्यावयले प्रवासी करतात। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सकाळी आंब्याचें झाड पडिल्ल्यान टेम्पोचें लुकसाण जालें, पूण तातूंत कसलीच दुखापत जाल्ल्याची म्हायती मेळूंक ना। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकर, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक।